देखून तुकाच तूं हाड जेजूस हरशीं. हांवें जायते सांगलां कम टू जीसस नॉट फॉर हेल्थ वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी, कम टू जीसस टू गेट जीसस. तुमकांच तुमी जेजूस अशी हाडा बऱ्या भलायके खातीर, अजापा विजमिता खातीर, या ग्रेस काय खातीर, या विजा मेळच्या खातीर न्ही. तुमकांच तुमी जेजूस अशी हाडा तुमी जेजूक आपणावच्या खातीर. दुसऱ्या वाचपान आमकां कळटलें ताजे वनी वर्ती ग्रेस काय ना. जेजूक तुवें आपणायलाय तर सर्ग आनी संवसार तुवें आपणायलाय, सर्गाची आनी संवसाराची ग्रेस काय तुवें आपणायलाय. वडवी काय ग्रेस काय म्हाका सर कित्याक जाय, सोमी म्हजें वर्तें दाय, ताका खंयचें सरे जाय. ही ग्रेस काय. कोणाक जेजू मेळ्ळा तांकां ग्रेस काय मेळ्ळ्या. कोणाक जेजू मेळ्ळा तांकां ग्रेस काय मेळ्ळ्या, सर्गीची ग्रेस काय. तांचं म्हणटा न्ही की क्रिस्ताक तुमी सोमी म्हूण स्विकार केला तर सर्गीच्या वस्तूंचेर तुमचें गमन दवरा म्हणटा. कोलोसाकारांक बरयल्ल्या पत्रां 3:1 Colossians chapter 3:1. क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जिवंत झाल्यात जर तुम्ही जिवंत झाल्यात तर सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा, सर्गींच्यो वस्तू तुम्ही अत्रेगा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. थंय तो उजव्याक बापाच्या उजव्याक बसून आसा. देखून भाव भयणी जेजू थंय आयल्या उपरांत सगळें नवें जाता मात्र न्ही. नवें जाल्लें सगळें उजवाडाक येता. नवें जाल्लें खंय धांपून आसना. नवें जाल्लें तुजें जिवीत, नवें जाल्लें सगळें तुजी साल, नवें जाल्लें सगळें तुजी कामां करण्यो वावर सगळें उजवाडाक येता. देखून जेजू थंय आमी आसा म्हणून कांय उजवाडाक येवना जाल्यार आनी कितें धांपून आसा जाल्यार आनी काळो काचेंत आसा जाल्यार आमी जेजू थंय ना. देखून रोमाकारां बरोवन सान पावल म्हणटा न्ही 8:1 Romans chapter 8:1 तर जेजू क्रिस्ताचे एकवटान जियेतल्यांक, जेजू क्रिस्ताचे एकवटान जियेतल्यांक आतां गुन्यांवकार म्हणचे फायसल लाभना. लोक म्हणून दी संवसारी लोक तुका आनी की गुन्यांवकार म्हणटात, सोर म्हणटात, लुटकार म्हणटात, अन्नाडी म्हणटात, आनी कितें कितें म्हणून तुका तुजें नांव पाठ करतात म्हणून दित. पूण तूं जेजू थंय आसाय तर तुका आनी गुन्यांवकार म्हणचे फायसल लाभना. तो फायसल दिवचो तो तुका गुन्यांवकार या गुन्यांवकार न म्हणून फायसल दिना. लोक आनी की तुका गुन्यांवकार. आतांत तें उजवाडाक येता तें तुमी पळोवंक ना काय? तुमकां दिसना काय? वास आतांच तें उजवाडा येता तुमकां तें दिसना काय? वय अरण्यांत हांव एक रस्तो करता. दर्यांत एक रस्तो करता म्हणालो. आतां अरण्यांत, अरण्य म्हळ्यार कितें? अरण्यांत वाट आसा. कितलोसो लोक ताका ट्रेकिंगाक आनी म्हणून येता, मागीर सांपडटा, मागीर खंय कोसलिंगी सिग्नल दिवन हेलिकॉप्टर तांकां सोदून मागीर काडटात खंय सुकल्यात म्हणून अरण्यांत. वय मग पूण तुजें जिवीत अरण्यांत जालां जाल्यार कशें थंय एक शिस्त ना. थंय एक काय म्हणटात हें काय म्हणटात सगळें पुरें पडोवन आसा. थंय अस्तव्यस्त म्हणटात. अस्तव्यस्त जाल्ल्या तुज्या जिवितांत जेजू आयलो तर कितें जाता? एक रस्तो जाता. आनी तो कसलो रस्तो? राजा रस्ते.